नमस्कार, हांव रविशंकर प्रभु म्हूण बँगलोर श्री काशी मठा दाखोवन उलयता आसा. ऑगस्ट 15 तारीखेक हांगा मठांत आमगेलें खाण जेवण म्हणलें एक समारोह आमी दवरून घेतला, म्हळ्यार फूड फेस्टिवल. तें ह्या बाबतींत 4 तारीखे सांजे दाखोवनूच पुरा कार्यक्रम सुरू जाता. आमगेली एकय विनंती कसा म्हळ्यार बेंगळूरच्यानी आनी परगांवां दाखोवन समाज बांधवान येवन विशेष रितीर हांगा पुरा भागवहिसून हो समारंभ चंद रिती दवरता तशें करका. 15 तारीखेक सांजे 4 गंटे दाखोवन रात्री 10 गंटे हो समारंभ चलता आसता. पुरो जाणां येवका हांगा मस्त नमुना पुरो खाण जेवण पुरो अरेंजमेंट जाल्लें आसता. 50 आयटमां पयशे चड आयटमां आमी तयार करून घेवन आमचे गेल्ले कसल खाण जेवण तें कसल रांदई कसल पोडकी आनी एकत्र की पुरो चंद रिती आमी डिस्प्ले करतात आनी तो पुरो जाणांनी भागवहिसून हो समारोह चंद रिती जावता तशी आमकां सहकार दिवका म्हूण आमी निमगून घेतात.